प्रसाद दुल्लेकरान दो सगळ्याच्या माथ्यार पगडे चढयल्यो निमणे म्हज्या आणि दयानंद भाईच्या दोघांच्याच माथ्यार त्यो उरल्यो. भाई कोणा कडल्यान पगडी आणि टोपी बी घालून घेना. तो पण आम्ही त्यो हे केल्यात कित्याक ही जी पगडी आसा इतर प्रांतांतल्यान आयिल्ली पगडी आमच्या मस्तकार चढप हें सुद्दां म्हाका दिसता आमचें भाग्य. आनी अशेंय जावपाक जाय की आमचे जे वाले बील आमी बांदता मुंडाशे पयलीं आमचे पुर्वज बांदताले तशें इतर राज्यांतल्यान जे कोण येता तांकांय बांदपाची एक प्रथा आमी सुरू करपाक जाय. कित्याक आमचे पुर्वज पयलीं कशे रावताले आनी कशे भोंवताले हें दाखोवपाची आज खूब गरज आसा.